जॉना प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. हें जॉनाक खरेंच बरें लागोंक ना. तो सगलोच रागान भरलो. ताणें सर्वेस्पराक मागणें करून म्हणलें, सर्वेस्परा, हांव आजून म्हज्या गांवांत आसतना हेंच हांवें सांगिल्लें न्हय? देखुनूच हांवें तार्शिसाक पळून वचूंक सोदलें. कित्याक तूं एक दयाळ आनी काकुळदार देव, सोंसणीक आनी कुरपेन भरलेलो आनी शिक्षा लावंक तूं फाटीं सरताय म्हूण हांव जाणा आसलों. तर आतां सर्वेस्परा, म्हजो जीव काड, कित्याक हांवें वाचचें प्रास मोरचें बरें. सर्वेस्परान जाप दिली, तुवें अशें रागार जावचें सारकें? तेन्ना जॉना शहरांतलो भायर सरलो आनी शहराचे उदेंतेक वचून बसलो. थंय ताणें आपणाक एक झोपडी केली आनी शहरांत कितें जाता तें पळोवंक तो तिचे सावळेक बसलो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान एंडेलाचें एक झाड जॉना वयर वाडाशें केलें आनी जॉनाचो राग निवावंक ताच्या माथ्यार त्या झाडाची सावली घाली. एंडेलाचें झाड पळोवन जॉनाक व्हड संतोश जालो. पूण दुसऱ्या दिसा फांत्या फारार देवान त्या एंडेलाच्या झाडाक कीड लागाशी केली आनी हे किडी वरवीं ते भावून गेले. उपरांत सूर्य उदेतास देवान उदेंती तावन एक खर वारें वाळाशें केलें. जॉनाचे तकलेक इतलें वत लागलें की तो झिंट मारून पडलो आनी आपणाचेर मोरान धाड म्हूण ताणें मागलें आनी म्हणलें, वांचचे प्रास हांव मेल्यार बरें. देवान जॉनाक म्हणलें, एंडेलाच्या झाडाक लागून तुवें रागार जावचें सारकें? ताणें जाप दिली, हांवें रागार जावचें? वय, मोरा पर्यांत रागार जावचें खरेंच सारकें. सर्वेस्परान जाप दिली, त्या एंडेलाच्या झाडा पासत तुवें कांय वावर करूंक नाय आनी तुवें तें वाडोवंक नाय. एके राती भितर ते वयर सरले आनी एके राती भितर ताचो नाश जालो. तरी ताचे पासत तुका दूख भोगता. पूण त्या शहरांत उजव्या आनी दाव्या हाता मदें अंतर नेनासलेलो 120,000 प्रास चड लोक आनी त्या भायर अगणीत गोरवां आसात त्या व्हडल्या निनेवे शहरा पासत म्हाका दूख भोगची ना. देवाचें उतार हें. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. एक फावटी जेजू एक सुवातेर मागणें करून आसलो. मागणें जातशी शिसां मदल्या एकल्यान ताचे लागीं म्हणलें, सोमया, जुवावन आपल्या शिसांक शिकयले बरी तूं आमकांय मागणें करूंक शिकय. तवळ तो तांकां सांगी लागलो, तुमी मागणें करतना अशें म्हणा, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बक्षी, आमकां ताळण्यांत व्हरिनाका. देवाचें उतार हें.